खणी बंद जाल्यो, पूण भोवतेक वाठारांनी खणपीठ तशेंच उक्ते सोडल्यात. 12 म्हयने ते उदकान भरून उरतात. मीन काडल्या उपरांत ते पीठ पुरोवचें अशें सुप्रीम कोर्टाचें मार्गदर्शक तत्व सांगता, पूण तशें जाल्लें दिश्टी पडना. सरकारय हे बाबतींत धृतराष्ट्राचे भुमिकेंत आसा, पूण थळाव्यांक आतां ह्या पिठाची चिंता दिसपाक लागल्या. उदक सांठोवन दवरतात जाल्यार त्या उदकाचो बरो वापर तरी करात असोय सूर आयकपाक मेळटा. पळयात रमेश नायक रावताचो कावरे पिल्लाचो रिपोर्ट. आतां तुमी पळयतात की जितली जितल्यो खाणयो लोक जे चिरी मारतात या मायनींग काडटात, रबर काडटात, ह्यो खाणी आसात ह्यो ओपन आसात आनी हितूंक सगळी उदक भरले कडेन आसात. आनीक ह्या खाण्या पडोन कितलेशे लोक जे आसात मेले कडेन आसात, जिवूय दिला आनी न्हांवपाक गेले कडेन इन्सिडेंट एक एक्सिडेंट जावन मेले कडेन आसात. आज आमी आसात हे कावरे पिल्ला ह्या हितूंक. हांगा खुबश्यो खाणी ज्यो आसात ह्यो अश्यो ओपन आसात आनी हितूंक भरले उदक सगळे आसा जें भरले कडेन आसा. आज आमी शेतकाराची शेतकार जे आसा उशेर रोयतात या बाकी शेत रोयतात हेंचे कडेन आमी जेन्ना विचारलें ह्या उदका बद्दल तर तेणी सांगलें की हें जें उदक आसा हें उदक आमी शेता खातीर WRDन यूज करूं जाता आनी तेणी हे यूज केल्यार शेताक आनी बऱ्या पडटलो. आनी आमच्या तुमी जाणा आसतले की उदकाची शॉर्टेज ही पावस झडोन सुद्दां उदकाची शॉर्टेज आसा ही खंय तरी कमी जातली. ताके पिवपाचें उदक आनीक हे गार्डनां घालपाचें उदकाक जाय तो फरक आसता. म्हणून ह्या शेतकारान म्हणले कडेन आसा की हें जें उदक आसा हें शेता खातीर यूज करचें म्हणून. आनीक दुसरे वटेन जर पळयलें जायत आमी हांगाच न्हय, जर तुमी आंबावली गेले, तुगेले बाळ्ळी आयले, खड्डी गेले, बेतूल हांगा गेले, त्याच बरोबर बारश्यां, पाडी हांगा जायत्यो खाणी आसात. ह्या खाण्यांनी उदक भरले कडेन आसा आनी हें जर उदक जर सेव करतलो जाल जाल्यार तोच एक उपाय आसतलो. आतां हें कशें सेव करतले, उदक कशें लिफ्ट करतले हें त्या त्या डिपार्टमेंटाक खबर आसतलें. कित्याक आमी इंजिनियर न्हय, ह्या टॅक्नोलॉजी हाय ना आमची, आमी आनी कितें तुमकां सांगूंक शकतात. पूण जी ऑथॉरिटी आसा हे ऑथॉरिटीन हें पळोवन ह्या उदकाचो बरो फायदो लोकांक करून दिवचो. आतां आमी म्हणटा पाणी अडवा अडवा पाणी जिरवा म्हणून आमी एक स्कीम काडले कडेन आसा. त्याच धर्तेचेर हें जर उदक जर कंपावंड घालून जर बंद केलें आनी थंय कोणाक वचोंक दिलें ना जाल जाल्यार ह्या उदकाचो फायदो जावपाक शकता. उदका पळोवपाक गेल्यार खूबच हे आसा परिणाम. म्हादई खातीर आमी खूब खूब लोक आवाज उठयतात तेन्ना आवाज उदक आमकां पावना, तांकां पावना. पूण आतां हें पळोवपाक गेल्यार हांगा मायनींग झोनाचे पयल्या उदक भरपूर आसा. हे WRD हे उदकाचो वापर करचो, कोणाक पावना थंय पावयचो. हे उदक आमकां भरपूर स्टॉक दिसले पडटा हांगा, कितेंय जावंक शकता. तेन्ना उदकाचेर तुमी ह्या गव्हर्मेंटान WRDन त्या उदकाचेर कितें तरी परिणाम करचो. पण कितली पीठ आसा असले मायनिंग हांगा खूब आसा पेंडींग पडले. हो डीएमसीचो प्लॉट आहा हांगा. आतां मायनींग बंद करून गेल्यार खूब वर्सां जाली. तेन्ना हो उदकाचो रिसोर्स पयला भरपूर आसा. तेन्ना तांकां आमकां ह्या शेतकऱ्याक हो इफेक्ट करूं शकता, कितें उदक डायवर्ट करपाक शकता. म्हणटा हें उदक शेतकारांक मेळ्ळें जाल्यार बऱ्या पडटलें. शेतकारांक मेळ्ळ्यार बरें जालेंच. आनीक कितें दिसता शेत आतां लोक फक्त उदका खातीर उदक मेळना म्हणटात. उदक मेळना बरोबर, उदका लागून प्रॉब्लेम जाता. तरी सुद्दां आमकां न्हंय आसात, पूण हें उदक आनी तर मेळ्ळें आनीक इल्लें बऱ्या पडटा, शेतकऱ्यांक बऱ्या पडटा उदक. म्हणटा शेत आनी बरी जातली, शेत आनी बरी जातली. शेताक कोणा भाट आसती भाटां बरी जातली. कशें करून यूज करपाची म्हणटा तुमी? यूज करपाचें प्लंबींग करून त्या लोकांक डायवर्ट उदक करचें. खंय कोणा भाटां बिटां जाय तांकां उदक डायवर्ट करचें. अशें उदक उडोवंक शकना न्हू. म्हणटा हें खूब डीप आसा, हें भरपूर डीप उदक आसा. खूब पीठ आसा असले. असली पीठ खूब आसा अशें पेंडींग जाल्ले पडले. आतां मायनींग सद्या बंद पडले आहा न्हू, तेन्ना सगळे प्लॉट उदकान भरले आसात. म्हणटा हेजो फायदो हो फायदो लोकांक गव्हर्मेंटान WRD लोकांक हे गव्हर्मेंटान लोकांक दिवचो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.